आमी इगर्जे भितर वेताना आमी कितें करता पयलें कितें करता आदमेंत ओके कुरीस काडटा आसल्यार तें आदमेंत आसल्यार नासल्यार आमी भितर वचून दिंबी घालता उपरांत कितें करता देवाची स्तुती करता इतलें बघून तुमी पयलें कितें करतात सत्य सांगा कितें करतात पयलें आमचो मोलाचो जागो आसा तो आमी खंय आसा म्हणून पळयता वयगीन हर एकल्यांक इगर्जेंत एक मोला घेतलेलो जागो आसा की ना त्या जाग्यार बसून मीस भेटयल्यार मात्र भेटयल्या बरी जाता त्या जाग्यार खंय दुसरी येवन बसल्यार राग पयलेंच येता आनी सगळें मीस पिड्ड्यार जाता आमी पयलें पळोवचो जागो आमचो मोलाचो आनी उपरांत पळोवचें फॅन वयगीन सक्रामेंत पुरा म्हणटात पयलें पळोवचें फॅना पोंदा बसल्यार इल्लें थंड वारें म्हणी मेळटा म्हणून बसतात पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाच्या मंदिरांत तूं भितर सरतना नमस्कार कर हात तुजे वयर उबार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुगाळ भोवून न्ही बेणीनो आमच्या कुडीन तावन आमी देवाची स्तुती करता आनी तशेंच वाजंत्रां वाजोवन आमी देवाची स्तुती करता आमी वाचता किर्तनांत 150 ओळ 3 तावन 5 म्हणसर 150 ओळ 3 तावन 5 कोंब पुंकून ताची स्तुती करा विणे आनी किन्नऱ्यो वाजोवन ताची स्तुती करा घुमटां वाजोवन नाचोवन ताची स्तुती करा सर्यांची वाजंत्रां आनी पिरलोको वाजून ताची स्तुती करा सणसणीत कणसाळांचेर ताची स्तुती करा खणखणीत कणसाळ्याचेर ताची स्तुती करा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया घुमटां वाजोवन देवाची स्तुती करा क्रिस्तांवान कितलीं जाणां घुमटां वाजोवन देवाची स्तुती करतात घुमटां पळयल्यान गी आतांच्या पिळगेन ती पळोवंक ना बँड आयिल्लें म्हणटना आमकां कितें भोगता घरा एक बँड आयिल्लें म्हळ्यार कितें भोगता जावं पुरो रोस या मोर्न वयगीन देवाची स्तुती करूंक आमी कितले फावटी बँड उपयोग करता आमी जावं पुरो क्रिस्तांवांत आमी जायतीं वाजंत्रां वाजयता पूण जायते फावटी हींच वाजंत्रां संवसारी ती गजालाक गम्मत कुशलाक आमी उपयोग करता पवित्र पुस्तक म्हणटा वाजंत्रां वाजयतना ती देवान दिल्लीं जावन आसात आनी हींच वाजंत्रां आमी देवाची स्तुती करूंक उपयोग करूंक आसा आमी जायते फावटी हींच वाजंत्रां हे संवसारी गितां गावन तशेंच संवसारी गजालाक आनी गम्मत कुशलाक मात्र उपयोग करता आनी उपरांत आमी देवाची स्तुती आमच्याच भावनांत आमकां कितें फिलींग आसा ताच्या वयर आमी पळयता आमी वाचता किर्तनांत 7:7 ओळ 1 किर्तन 7:7 ओळ 1 समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन देवाक जयकार करा समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा आनी उल्हासाच्या बोबेन देवाक जय जयकार करा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमकां राग येताना आमी राग व्यक्त करता आनी आमकां मोसोर जाताना आमचे मुखामळा तो मोसोर दिसून येता की ना येता आनी आमी रागान आसता मनशाक कळटा हो मनीस रागान आसा जर तर घरा बायल रागान आसा गोवान कितें करूंक जाय मोगान उलोवंक जाय न्ही जाल्यार तोंड दांपूंक जाय जर तर घोव रागान आसा बायल्यान कितें करूंक जाय मोगान आनी तोंड दांपूंक जाय नातल्यार सगळ्यांचो राग त्या बायलेर या घोवा वयर ती एकामेकाक काडटात मुगाळ भोवनो न्ही भयणीनो जेन्ना आमच्या थंय संतोश आसा आमी तो संतोश व्यक्त करूंक आसा आनी हेच खातीर आमी देवाची स्तुती करता आनी अखेरेक आमची देवाची स्तुती आमी आमच्या जिवितांतच करूंक आसा आमच्या उतरांनी मात्र न्हय आमच्या हाता पांयान मात्र न्हय बगर आमच्या जिवितां धांवन ही स्तुती आमी देवाक करूंक आसा.